A fire broke out at the Upper Bazaar in Ponda, gutting 3 shops and causing significant damage. Firefighters rushed to the spot and brought the blaze under control, while the cause of the fire is yet to be asserted. किती जालें? 12 सुमार ठोकर आवाज येता म्हण हांव नडोन आनी हांव वयर यो जाल्यार पळय जाल्यार हांगासर उजो पेटला म्हणटकीर काडटलो कांयच चान्स ना न्ही. नाल्ल आशिल्ले म्हागेले, अडसाणे आशिल्ले, सोलां आशिल्ले, खोबरेला बाटल्यो आशिल्ल्यो आनी देवा साहित्य आशिल्लें. अशें आशिल्लें लाखभर वर्सां आसा म्हागेलें. आतां ही आरमार गेली, ती आरमार गेली. लाखभर लॉस जालो. हय, लाखभर लॉस जालें म्हागेलें. आतां हें कितलें केन्नाच्यान तुमी चलयता हें? कमीत कमी म्हागे आई आतां 20 वर्सां आसतली. आतां मेल्यार तिका 4 म्हयने जाले. आई मागे 4 आण्या पयशे 4 आण्या 8 आण्या दिवपाचे जाग्याचे तेन्ना. आतां म्हण आमी म्हयन्याक उधार भरता मनशा फाटीं. आतां सद्या कोण चलयता? आतां सद्या आई 4 म्हयने जाले म्हणटा भाव म्हणटालो पूण मागीर बसता. सद्या पयलीं तूं बस म्हण हांव एक आदेश म्हागे दुकान बंद दवरता आनी बसता आनी तो येवन बसता भाव. नांव कितली शॉपां जालीं सगळीं 3 शॉपां. आईचें नांव कितें? आई लक्ष्मी केरकर. आनी तुमचें? म्हाजी विश्रांती देवळी. आनी तो गाडो कोणाचो? तो सचिन. ताजे लॉस जाला? तेजे न्हू, तेजे कपडे बी भितर हे जाले, तेजे आरमार हे जाल्ली आसा. अशें हे गेलें म्हाका तितलें येना पूण तेगे फ्रीज गेला. प्रश्न असा की उजो लागला म्हणून हांवें कॅप्टनाकूय रिक्वेस्ट केलो आनी ते आयले आमच्या रिक्वेस्टाचेर. आतां हो उजो कसो लागलो, कितें लागलो हाजेर म्हाका दिसता इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय, कारण लोकांची घरां हाजेर चलतालीं आनी येतल्याच पार्टान कसो उजो लागलो, कितें जालें. सो खूब दुखद गजाल आनी ताजेर कितें तें आमी आतां म्हाका दिसता इलेक्शन आसा आनी कोड आसा, सो बाकी सगळें कांय उलोवपाक आमी शकना. पण आमी आमचो तेंको हे आमच्या लोकां खातीर सतत आसतलो. कितली शॉपां नुकसान कितलें जाणां? ना तशें थोड्यांनी आपले वेगळे वेगळे विविध अमावंट सांगला. सो आतां ते सगळें कॅल्क्युलेशन केलां. म्युनिसिपालिटीची टीम येवन गेल्ली खंय. कितल्या लोकांक असो फटको पडला? आतां हे दीस पण म्हाका 2 फॅमिलीज मेळ्ळा येवन. आतां आमी आयल्यात हांगा रावतले आनी ताजेर कितल्या लोकांचो कसो कितें जाला, कोणाक कितें इफेक्ट जाला, तो सगळो आमची टीम हांगा पावल्या आनी त्या प्रमाणे सगळ्यांच्यो कितें गजाली आसा ते समजून घेवन तांचे कडेन पर्सनल लेवलीचेर आमी कितें उलोवपाक आसता उलयतले. कॅप्टन बाब, तुम्ही त्यांच्या वांगडा आसात, तुम्ही आज हांगासर आयिल्ले आसात, कितें म्हणटा हेजेर? पळय, सद्या जशें दोतोरान सांगलां इलेक्शन कोड आसा म्हणून कांय आमच्यान उलोवपाकूय जायना. बट म्हाका दिसता ही एक एग्जाम्पल, इलेक्शनाच्या टायमार कोड आसा म्हूण कांय हेल्प करपाक जायना म्हणजे खंय तरी कमी पडटा. म्हणजे म्हयनोभर तर कोड लागलो, 2 म्हयने कोड लागले जाल्यार लोक अशे त्रासान पडपाचे. सो एक अशी कितें कायदो आसपाक जाय, इमिजिएट रिलीफ मेळपाक जाय लोकांक, कित्याक तांच्या पोटाचेरूच चलता. पण आयज सरकारा कडेन कामाक दिवंक जायना, जॉब दिवंक जायना. पयशे जाल्यार जाणटो लोक, आमची महिला ते हांगा येवन आमचे लोकल प्रॉडक्ट विकून आपणाचें पोट भरता. सो इमिजिएटली कसो एक रिलीफ दिवपाक जाय तांकां की टू टायड ओवर दीस सिट्युएशन. हो लॉस पळय तांकां जाला पळय तो, आनी तांकां एक कॉन्फिडन्स मेळटलें. आनी दुसरें म्हणटा ते अशी सगळ्याक पळय अशी ओल्ड घरां आसा, आय मीन ओल्ड शेड आसा, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सीस, ते ऑडिट करपाक जाय म्युनिसिपॅलिटीन. आमी टॅक्सूच घेतल्यार जायना, ऑडिट करपाक जाय, ताजी सेफ्टी ऑडिट करपाक जाय की हें केन्नाय जावपाक शकता. सो म्हाका दिसता एट फर्स्ट लूक मे बी इट इज अ इलेक्ट्रिकल शॉर्ट सर्किट, बट ऑडिटाचेर कळटलें कितें कारणाचें तें आनी फुडें एवॉयड करपाक.